आमकां खबर ना, आमी थिंगा वयर आमी चोडून गेल्ले न्हू, आनी थंय फुडें माळ्यार आमी बसलो बरो वचपाक. कोणी सांगलें ती आयल्या पडल्या म्हणून. तशेंच आमी तिका मागीर पळोवपाक गेले. हांगा पयली ती थंय तशीच आसली. कितें कितें जालें अशें कळ्ळें? एकशे आठ तिका म्हणजे तिका आयकूंक येयनासली आनी मोनी ती तिचे ती वयर चडटना अशी पडले अशें एक हें आनी कोयतो आसा तिजे कडेन सगळें आसलें. रेल्वेची हे बसली ताका धडक? रेल्वेची धडक बसली ताका. म्हणजे ही सदांच हे वाटेन येताली? ना ना ना, आयज ती फर्स्ट टायम इतले सगळ्यांक येत ना. पण ती हांगासली भावकयचीच? भावकयची पळय हेच्या बाजाराचेच. सध्या मये पंचायत वाठारांतल्या भावकय हांगासर रेल्वे रुळा कडेन आसा. ह्या रेल्वे रुळाचेर आयज बुधवारा सकाळी एक दुख्खद घडणूक घडिल्ली आसा आनी ही घडणूक म्हळ्यार मालाची वाहतूक करपी रेल्वेक आपटून एक थळावी बायल तिका आक्ताक मरण आयिल्लें आसा. जे जे बायलेक मरण आयलां ती बायल भावकय वाठारांतली आसा आनी तिका ती मोनी आनी तिका आयकपाकय कमी येतालें अशें कळटा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण बुधवारा सकाळी ती लांकडां एकठांय करपाक म्हूण रेल्वे रुळा वयल्यान वयताली. सादारण 8:15 वरांचेर माल वाहतूक करपी रेल्वेची तिका धडक बसली आनी ती तिका आक्ताक मरण आयलें. हे घडणुकेची म्हायती मेळटकीच दिवचलच्या पुलीस तशेंच कोंकण रेल्वेचे पुलीस घडणूक थळार येवन तांच्यांनी अपघाताचो पंचनामो करून हे बायलेची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळीच्या GMCत धाडिल्ली आसा. ह्या अपघाताचो कोंकण रेल्वे पुलीस फुडलो तपास करतात. गोमंतक TV खातीर मयेच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.